वास्कोन वट्ट 22 वरां लायट बंद, 2 दीस मर्यादीत उदक आनी तातूंत भर म्हणून ट्रॅफिक जॅम. ह्या खातीर जापसालदार आशिल्ल्या अदानी कंपनीच्या कंत्राटदाराक अटक करची अशी मागणी काँग्रेस आमदार संकल्प आमोणकरान केल्या. अदानी कंपनीच्या कंत्राटदारा आड ताणें पुलिशेन कागाळ केल्या. कंपनीक रस्तो खणपाक दिल्लो परवानो 15 मायाक सोंपलो अशें आसुनूय ताणें खणपाचें काम कशें कितें चालू दवरलें असो प्रश्नय संकल्प विचारता. And I was continuously following up the electricity department. Now I spoke to PI also. PI also told me that they had given a complaint from the electricity department, that complaint against Goa Indian Adani Gas Private Limited damaging electricity department cables म्हणून ही कंप्लेंट दिलेली आसा, बट हेजेरूय काय अजून पर्यंत एक्शन जाल्लेलें ना. सो आतां हांवें पी आयक पर्सनली रिक्वेस्ट केलेलो आसा की हेजेर बेगीनच्या बेगीन इन्क्वायरी जावची आनी हेंकां सगल्यांक एरेस्ट करून हेंचेर एफ I R जावची म्हणून.